Bhagyavan kursate kurven, nivaram ka amcha deva, amcha dusmanantle, bapache, aniputache, anipovitratmeche navi, amen. Somyacha abadiyan mari ekbar ikobaradli. Anipovitra atmea varvi, ti garbes sambavli. Naman mari ekurpen barlele, somi tuje sangata, striambitar tun sadev. Ani sadevi fol tuje kushi changes. Bhagyavanti Marie, deva ce mai, ama papi ankatir vinatikar, ata ani amcha marna ce kali, amen. Able somyachi sakarn. Tuja sabda pramane majje thain sao. Naman Marie kurpen barlele, somi tuje sangata, striambitar tun sadev. Ani sadevi fol tuje kushi changes. Bhagyavanti Marie, deva ce mai, ama papi ankatir vinatikar. Ata ani amcha mornache kali, amen. Ani deva soputo munisalo. Ani amche moden jielo. Naman mriye kurpen barlele, somi tuje sangata, striambitar tun sadev. Ani sadevi fol tuje kushi changes. Bhagyavanti Marie, deva ce mai, ama papi ankatir vinatikar. Ata ani amcha mornache kali, amen. Bhagyavanti deva ce mai ama pasot vinatikar. Krista basavnyak ami favo saunche katir. Prartuya. Yesumya badvyan bari kabar dille varve. Tuja putan Kristan manshya porn getille ami zana zalyav. Tacha kasta ani kursa varve. Jivan panacha anandak ami pavashe. Tuji kurpa amcha antaskarnani vot mon ami maktav. Tyas Krista amcha somya marifat, amen. Mahima bapak ani putak ani povitratnyak. Jashi adi tashi chata ani sadan sarvata, amen. Mahima bapak ani putak ani povitratnyak. Jashi adi tashi chata ani sadan sarvata, amen. Mahima bapak ani putak ani povitratnyak. Jashi adi tashi chata ani sadan sarvata, amen. Deva gelya budvya mujhya rakhnya sarginche dayen. Maka dila tuje taben. Maji motu zvadai, makarak, sambal, anisalai, amen. Sarilya bavartyam pasot magne. Sasna so vishev, ditanka yesumya, ani nirantar prakastancher fankondi, samadhanan te vishev geundit, amen. Satmanta devak, sarpadvedara bapak, sarga ani pritumecha rasnarak, ani Jezu Kristak, tacha eklas putak, amcha somyak, to povitratmea varvi garbi sambavlo, ankvar marie taun zalmalo, pons pila takal tane kasasle, taka kursar zodlo, to melo, ani taka nike pilo, to melya mode devlo, tisre disa melyantlo jivan zalo, sarkar sadlo, sar padvedar deva bapacha ujvya basla, taintan jivya ani melyanchi mansubi karun getalo, satmanta povitratmyak, katolik povisabek, boktanso yektar, patkanche boksane, kudi chen jivan pon, sasna chen jivit, amen. Amcha bapa sargincha, tuje naam povisam, tuje ras amka yev, tuji kushi sargar zata tashi samsaran zav. Amso disparto gras azam kandi, ani ami amcher sukle lang bokshitav, tashi amche patka ambogos, ani amka talnen podong divnaka, pun vait antle amka nivar. Naman marie kurpen barle, somi tuje sangata, striyambitar tu sadev, ani sadevim fol tuje kushi changezo. Bhagyavanti Marie, deva ce mai, ama papiyan katir vinatikar, ata ani amcha marna ce kali, amen. Naman Marie, kurpen barle, somi tuje sangata, striyambitar tu sadev, ani sadevim fol tuje kushi changezo. Bhagyavanti Marie, deva ce mai, ama papiyan katir vinatikar, ata ani amcha marna ce kali, amen. Naman Marie, kurpen barle, somi tuje sangata, striyambitar tu sadev,
आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भगवंती मोरये देवाचे मये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमे महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन आनंदाचे मिस्तर पहिलो मिस्तर सोमीन जेजो जीवन जाता मग्दलाची मोरी समाधी भायर रावून रडतली तिने गुवन पळयतना जेजू उबो रावलेलो तिका दिसलो पूण तो जेजू म्हूण तिका कळीत नातलें जेजून तिका म्हळें स्त्रिये तूं कित्या रडताय तूं कोणाक सोदताय तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें सैबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतली जेजून तिका म्हळें मोरये तिणें गुवन ताका म्हळें रब्बोनी जेजून तिका म्हळें म्हज्या भावा सरशी वोस आनी तांकां सांग हांव म्हज्या बापाशी आनी तुमच्या बापाशी सोडून वेतां म्हज्या देवाशी आनी तुमच्या देवाशी मरण निमाणें उतार न्हय रातच्या वेळार जेजू पवित्रत्म्या वरी जागो जाता जैतासो आयतार तो आपले कंतींत मोरी मग्दलनाक जेजूची वळख मेळना सोम्याच्या तोंडात तावन तिचें नांव आयकना फुडें तिचे थंय सगळे नवो जीव घेता बक्षण्याची घडी निमाण्या शुक्राराचें मोरण जिवंत सोम्याक पळयिल्ल्या पैकी तिस्स पयली म्हूण सुवार्ता बरोवपी सांगतात मोगाचें जैत परगटचे खातीर सोमी तिका धर्मदूता सरशीन धाडटा जेजूचो बाप आतां आमचोय बाप आनी क्रिस्त आपल्या शिसांक म्हजे भाव म्हणटा भाग्यवंत मोरी मग्दलेना आमकां बरवशान आनी मोगान बरोवंक सोम्या लागीं माग हर एक स्त्रियेन जिवंत सोम्याक परगट करूंक आनी कुटुंबांत समाजेंत पवित्र सभेंत आनी राष्ट्रांत जीव दतर जावंक तिका जाय आसलेली कृपा देवाचे माये सोवें मेळोवन मागोन दी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितांव तशें आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मोरये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदेवी फळ तुझे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदेव आनी सदेवी फळ तुझे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदेव आनी सदेवी फळ तुझे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदेव आनी सदेवी फळ तुझे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशें सदा आनी सदा सर्वता आमेन ये मजा जेजो आमची पातका आमका बक्षी यम कोणाच्या उजांतले आमका निवार सोमेस्तात्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज असल्यांक सरकार वन पावय दुसरो मिस्टर स्वामी जेजो सरकार सडता आपल्या कष्टा मरणा उपरांत आपूण जिवंत आसा म्हूण जेजून धर्मदूतांक जिनसावार पुरावे दिवन दाखयले 40 दीस तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राजा विशीं तो तांचे लागीं उलयलो ते सांगता आसले तेदलो ताणें तांकां म्हळें पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेदना तुमकां बळ मेळटलें तुमी जेरुसलेमांत आनी जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत म्हजे साक्षी जातल्यात आनी ताणें हें सांगतस ते पळयत आसतनाच देवान ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी एका कुपान ताका तांच्या दोळ्या मुखलो लिपयलो आनी धवी वस्त्रां न्हेसलेले दोग मनीस तांच्या बगलेक उबे जाले आनी ताणें तांकां म्हळें तुमी जेजूक जसो सरगार वेतना पळयलो तसोच तो परतो येतलो पवित्र त्रित्वेच्या मोगांत मनशाचो आरंभ जाता आमचें जिवीत बापाच्या घरा परतवेची चरित्रा जेजू नव्या रचनेचें मस्तक येदोळस बापा सवे जियेता तो मेल्ल्या मदलो प्रथम जनीत आमचे मदल्या हर एकल्याक एक निवास तयार करूंक तो फुडें गेला आमी आमच्या पैणाचे वाटेर आसतना तो आमकां सांडिना तो बरो गवळी आनी आमचो मालगडो भाव देखून तो तारण मेळ्ळेल्या समेस्तापासून विनती करता तो आमच्या कश्ट आकांतांत आमचे लागींच आसा म्हूण दाखोवच्याक सरकार तो आपले 5 गाय बाळगून दवरता तो वैभवान परत येतना संसार ताच्या येण्याक तयार करसोस आमचे मिसांव सासणाच्या बापा तुजो दैवीक पूत आंकवार मरिये उदेशी जल्मलो आनी आमचे परी ताणें कूड घेतली ताच्या महिमेवंत गाया भितर आमचे घायतो लिपयता ताणें जोडलेल्या पुण्याचेर तुजी दिश्ट घाल अंतरलेल्या समेस्तांक तांच्या शुद्धीकरणाच्या समयार तुजी काकुळत दाखय मरतल्यांक आदार दी आमच्या मरणाच्या वेळार आमचेर तुजी दिश्ट घाल आनी मरये आमच्या मायेच्या मानतांत आमकां आसरो दी आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातका बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदेव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदेव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन ये म्हज्या जेजू आमची पातका आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्याक चड कर तुजी काकुळतीची अदी गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय तिसरो मिस्तर पवित्रात्म अहंकार मरियेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवता धर्मदूत एकाच मनान मागणें करीत आसले तांचे बराबर स्त्रियो जेजूची आवय मोरी आनी ताचे बावी आसली पंतेकोस्ताचो दीस आयलो तेन्ना ती सोमेस्तां एकेच सुवातेर जमलेली आसली अवचित जड वाऱ्यासारको एक आवाज मळबार तावन आयलो आनी ती आसली त्या घरांत भरलो आनी उज्या सारको जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो त्यो वांटून तांचेर एकल्यांचेर बसल्यो ती सगळीं पवित्रात्म्यान भरलीं आनी ती वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागलीं तांची काळजां अत्रेगान तशें तरतऱ्यान भरल्यांत आपल्या गुरूची शिकोवण तांकां आजून समजूंक ना मोरयेक एकलेक मात्र तांकां मेळटलो त्या आदाराची खात्री आसा तिचे कतकतीक मागणें बुजोंदाराक सकला हाडटा जशें पवित्रात्म्यान जेजूक जागयलो तशें आतां तो पवित्र सभेचेर देंवता शिश आतां अनाथ न्ही पवित्रात्म तांचे थंय सुस्करून म्हणटा आब्बा मोगाळ बापा बाबेलांत एका काळार आसलेले परी बासाचो घुसपळ गोंदळ आतां ना कित्याक पवित्रात्म कुटुंबाचो म्हणजे पवित्र सभेचो आत्मो जावन आसा ह्या फुडें कसलीच भिरांत वा शेळेपण नातलेल्या शिसांक आतां पवित्रात्म पृथ्वीच्या शिमापर्यंत देवाचे राज विस्तारूंक धरता पवित्रात्म्या जीवदातारा आमचे गोवळी बाप 12 धर्मदूतांचे उत्तराधिकारी तुजे पदवेन ते याजकांचेर आनी दियोकनांचेर हात दवरून तांकां दिक्षा दितात धर्मदूतांचे राणयेचे मजतीन
आमकां देवाच्या उतराचे आनी पवित्र संस्काराचे जायते भाग्यवंत सेवक फावो कर. तुज्या मोगाच्या उज्यान जियोंक आमकां गरज आसा ती कृपा दी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यां बक्षितांव तशें आमचें पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदीं तशें सदां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मजा जेजो आमची पातका आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्याक चड कर तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वन पावय. सौतो मिस्तेर आंकवार मरियेक कुडयात्म्या समेत सरकार घेतात. आनी मरियन म्हळें म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवीक गाता, म्हजो जीव देवा म्हज्या तारोका थंय संतोसता. कित्याक आपल्या साकरणीच्या लानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली, देखून ह्या फुडें सर्व संतती म्हाका सुभागी म्हणटल्यो. पातकाचें खत जायनाशें देवान राखलेल्या निष्कळंक आंकवारीक तिचें संवसारी जिवीत संपतस देवान सर्गीच्या वैभवांत व्हेली. हे वरवीं सोम्यांचो सोमी आनी मरणाचेर जैतेवन चल्ल्या तिच्या पुता सारकी तिणें जावंक जाय म्हूण ताची खुशी जाली. थोडीं मनशां कुडीचे लेखावर ते वैभवीकरण करतात, हेर थोडे तिचो तिरस्कार करतात.
आपल्या पेल्यांक खान जेवण नेसण वा गरजेची वैद्यकीय सवलत आसूंक जाय म्हणलें तें तांच्या मतीक याना. आमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावंक जाय, मोरी पवित्र त्रित्वेचें निवासस्थान. सगळ्या काळजान आनी आत्म्यान तिणें जेजूच्या मिसावांत आपणाकच समर्पण दिली, देखून ती कुडीन आनी आत्म्यान जीवन जेजूची सहकारीण जावन आसा. हें फकत एक उतर न्ही, बगार एक गूंड मिस्तेर. जेजूचें पुनर्जिवनपण जितलें सतगी तितलेंच मनशा सैमाचें. एका आवयचें काळीज आतां सरगार आमचे पासत उडी मारता म्हणलें सत. सोम्या जेजू, तुवें अंकवार मरी येतावन तुजी कूड घेतली. आमच्या आमच्या बेसा प्रमाणें मोरयेच्या निर्मळायेची देख घेवन आमच्यो कुडी मानान उपकारी काळजान आनी शिस्तीन लेखोंक आमकां शिकय. अशें आमच्यो कुडी अविनाशी वडवीक प्रतिबिंबीत करूंक पावो. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीत संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातका आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्याक चड कन तुजी काकुळतीची अदी गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांसो मिस्तेर, अंकार मरयेक सर्गसंसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात.
सरकार एक विचित्र खुना दिश्टी पडली. सूर्याच्या परजळा नेसलेली एक स्त्री, तिच्या पायांतळा असलो संद्रीम आणि तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. ती बदलेली गर्भेस्तीन आणि प्रसूतपणाचे दुखीन ती बॉब मरतली. आणि आकाशार अनेक विचित्र कुणा दिश्टी पडली. एक तांबड्या रंगाचो महासरोप, तो 7 तकल्यांचो आणि 10 शिंगांचो आणि ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट असलो. स्त्री एक भुरगो जल्मना फुडें ताका ग्रासूंक तो सरोप तिचे मुखार उबो रावलो. तिने एका भुरग्याक जल्म दिलो. तो लंकटाचे बेतकटेन सगळ्या परजांचेर राज सोलोमसो आसलो. तेदना सरकार व्हड ताळो आयकूंक मेळ्ळो. तारान आनी पदवी आनी आमच्या देवाचे राज आनी ताच्या क्रिस्तसो अधिकार आतां स्थापित जाला. त्रियेक देव मोरयेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण मुकुटदारिणी करता. हें आमकां लागू जायनासलें फकत एक बिरुद न्ही. आपले बळवंत विनोवणे वरवीं ती क्रिस्ताचे इतिहासाच्या धन्याचे पदवेंत भागीदार न जाता. 1400 वेगळासरासो अन्यायासो आनी निराशेसो धनी जावन आसलेल्या सैताना विरोध झुजतेले पवित्र सभेक ती आदार दिता. पुनर्जीवन सोम्यासो सूर्यो नेसलेली ती आमच्या काळार जैताची खुणा. हें तिने गोवळ्या भुरग्यांक फातिमांत उगडापें केलें. लोंगटाचे आपले गुपित बेतकटेन तिचो पूत इतिहास चलयता. मोरये देवाचे उपादेस पाळतात आनी जेजून दिल्ले साक्षीक विश्वासी रावतात. तांचेर देंवसार आपलें झूज फुडें व्हरीत आसा म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. स्त्रिये नवे येवे गुप्ती वा परगटी दग्ध सोंसतल्या क्रिस्तांवांक गटाय दी. कित्याक आपल्या जिविताची पर्वा करिनासता मोरोंक पर्यांती तयार आसली आनी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक तीर मनान रावली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यां बक्षितांव तशे आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका. पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियांका तेर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियांका तेर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन नमान मरिये कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियांका तेर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसे आदी तसेच आता आणि सदा सर्वता आमेन ये मजा जेजो आमची पातका आमका बक्षी यम कोणाच्या उजांतले आमका निवार समेस्त आत्म्या सडकन तुझी काकुळतीची अधिक गरज असल्यांक सरकार वन पावय नमान राणी काकुळतीचे माये नमान आमच्या जीवा अमृता आणि बर्वशा तुका आम्ही उलो मारताव आम्ही परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोण आम्ही तुका रुदान करताव तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजू आमकां दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलबी अंकवारी मरिये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर सोम्या काकोतमची कर सोम्या काकुळतमची कर क्रिस्ता काकोतमची कर क्रिस्ता काकुळतमची कर सोम्या काकोतमची कर सोम्या काकुळतमची कर क्रिस्ता ऐकम का क्रिस्ता ऐकम का क्रिस्ता दयेन ऐकम का क्रिस्ता दयेन ऐकम का सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर देवा पुता संसाराचा तारोका काकुळत आमची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर संतिसिमत्रिंदादी एकस देवा काकुळत आमची कर भाग्यवंती मरिये आमा पासत विनती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनती कर भाग्यवंती अहंकारीचे अहंकारी आमा पासत विनती कर ख्रिस्ताचे माये आमा पासत विनती कर पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनती कर देव कृपेचे माये आमा पासत विनती कर भोवनी तळी माये आमा पासत विनती कर गत नतले माये आमा पासत विनती कर आपट माये आमा पासत विनती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनती कर विचित्र माये आमा पासत विनती कर सुबो दने माये आमा पासत विनती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनती कर सोडवंदाराचे माये आमा पासत विनती कर बोशने अहंकारी आमा पासत विनती कर मना पात्र अहंकारी आमा पासत विनती कर परगटम फौजले अहंकारी आमा पासत विनती कर पदवेदार अहंकारी आमा पासत विनती कर दयाळी अहंकारी आमा पासत विनती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनती कर नीतीचा अर्षा आमा पासत विनती कर जनवयाचा सियासना आमा पासत विनती कर आमच्या संतोषाचा कारणा आमा पासत विनती कर आत्मिक फलंगना आमा पासत विनती कर मान फौजल्या फलंगना आमा पासत विनती कर भक्तीचा अपरिमित फलंगना आमा पासत विनती कर गुप्त
तो गुलोबा आमा पासोत विनातिका दाविदाचा बुर्सा आमा पासोत विनातिका दाडियाचा बुर्सा आमा पासोत विनातिका सुवर्णाचा मंदिरा आमा पासोत विनातिका सोल्याचा अर्का आमा पासोत विनातिका सर्गिंचा दरवट्या आमा पासोत विनातिका पंत्यापराचा नेकेत्रा आमा पासोत विनातिका पीडेस्तांचे बोलायके आमा पासोत विनातिका पातक्यांचा आश्रया आमा पासोत विनातिका दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासोत विनातिका क्रिस्तावांचा आधारा आमा पासोत विनातिका बोडव्यांचे राणीये आमा पासोत विनातिका पत्रियार्कांचे राणीये आमा पासोत विनातिका प्रवादींचे राणीये आमा पासोत विनातिका अपोस्तलांचे राणीये आमा पासोत विनातिका मार्तिरांचे राणीये आमा पासोत विनातिका अहंकारीचे राणीये आमा पासोत विनातिका सोमेस्त भक्तांचे राणीये आमा पासोत विनातिका सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभवले राणीये आमा पासोत विनातिका स्वर्गिंगतिले राणीये आमा पासोत विनातिका बहु पवित्र रोजारीचे राणीये आमा पासोत विनातिका कुटुंबाचे राणीये आमा पासोत विनातिका समाधानाचे राणीये आमा पासोत विनातिकर देवाचे शळिये संसाराचे पाप काढतेले वगो समका येसुमिया देवाचे शळिये संसाराचे पाप काढतेले दयेन आयकम का येसुमिया देवाचे शळिये संसाराचे पाप काढतेले काको तमचे कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करी नका पूर्ण समेस्त विज्ञानतले आमका सदांस निवार आनंद भरीत आणि सदैवी अंकवारी भगवंती देवाचे माये आमा पासोत विनती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जाऊचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्या सुपुतान आपले जिन्ये मरणा आणि जीवनपणा वरवी ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भगवंत अहंकार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळताना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीचे कर म्हण आमी तुजे लागी परातावन त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आमेन जेजू मोरये झुजे तुमच्या आश्रयकाल आमी धावून आयल्या तुमच्या पवित्र पायांक पडून तुमकां नमन करतां आमचें कुटुंब तुमकां समर्पितां आमी तें येदोळस तुमचे जतनेक ओपून दिलां तुमी आमच्या घराण्यांत वस्ती करून तुमीच आमकां सोलोन व्हरा आमचे अत्रेग सुख दूख कश्ट वावर आमी तुमकां भेटयतां आमचे घराणें बावडताचे मोगाचे भाग्यवंतपणाचे आनी समाधानाचे बिडार जावं आमचे मदलो एकवट तीर जावन माया मोग वाडोव जेजू तूं तुज्या बापाच्या कामार देवळांत उरोन झुजेक मरयेक सुकलोय तरी परत तांकां पाटी मेळ्ळय परगांवांत आसल्या आमच्या मोगाच्यांक आमचे थंय एकवटान दवर तांकां सुरक्षीत सांबाळ तुजेर भरवसो नांतरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या राजांत आसरो दी मोरये आमचे माये आमचे पासोत जेजू लागीं विनती कर तूं आमची आवय मोगाची आमचें कुटुंब जावं तुका मोगाचें आमच्या गरजांनी तूं सदांच पाव सर वायटांचेर जैत व्हरोंक आमकां शिकय शेगुणाचो मारोग आमकां दाखय शेकी तुज्या पुताच्या राजांत आमकां व्हरून पावय आमेन झुजे मोगाळा झुजे दयाळा तुवें जेजू बाळकाक हेरोदेचे दावलेंतलो राखलोय सुतारेचें काम करून तुज्या कुटुंबाक तुवें पोसलें आमकां सर विघ्न अनवरांतली राखोन व्हर आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां कुमोक कर जसो तो नितिवंत आनी प्रामाणीक तशी आमकांय नितिवंत आनी प्रामाणीक कर जेजून आनी मोरयेन दाखयल्ल्या शेगुनाच्या मार्गान
तू आमकां सलोवन व्हर आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या सर कुटुंबाचेर तुज्या भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद आमी मागता हांव बाप साहेबाच्या इरादया पासत आमी आतां सांगता मागया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातका बगस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन प्रत्येक थरान मणिपुरांत शांती स्थापन जावचे खातीर मागया सोम्याची शांती सर्वांनी थंयसर प्रसारीत जावं दी आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातका बगस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर आमी आतां मागया सर्वेस्पर देवाची दाराळ आशिर्वादां तांच्या कुटुंबाचेर देंवोवन दी मोरये मायेचे विनंतेन तांच्या कुटुंबांत सुख शांती समाधान आनी संतोष राज करून दी म्हूण आमी आतां मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातका बगस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन नमान तुका सर्गाराणये आमा परदेशांचे माये आसाव पैणार खंती दुखी विज्ञानी वार क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा पाव तू पैणार्यां पाव माका पाव तू पैणार्यां पाव माका नितळ निर्मळ सदां सांकवार पातकी रसनाक तुजो आदार केल्यान देखो तुजा पुता आमकां सलवार रगत विक्रम आमकां निर्मळ दर्या सुक्रा पाव तूं सर्पात्क्यां पाव माका पाव तूं सर्पात्क्यां पाव माका मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देवामका
भाग्यवान पुरुषाचे कुर्वे निवारम का आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन.